योकानीस गोंयकारा हांव फेर्नांडीस टेकली गांवांत वेल्ली हो आयज व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार ZP इलेक्शन जी जाली गेल्ले म्हयन्या डिसेंबर 20 आनी ताचो निकालूय जालो रिजल्टूय जालो डिसेंबर 22 आनीक आयज हो व्हिडिओ काडपाचो मातशें वेळ जालो कित्याक तुमी जाणाय नातालाचें सिजन क्रिसमस टायम तशेंच न्यू इयर तशेंच न्यू इयरा सोनूच आमकां जायतीं प्रोटेस्ट करपा पडलीं सो मातशें टायमाक लागून मातशें माफी मागता आनी आयज हांव पयले सुवातेर आमच्या सुर्गीच्या दोनूय देवाक हांव वाकाणटां दिनवासतां ह्या आयच्या दिसा खातीर तशेंच हांव आमच्या ग्रावंड टिमींक तशेंच म्हज्या सपोर्टरांक तशेंच म्हज्या वेल विशरांक आनी तशेंच म्हज्या वालोराच्या व्हॅल्युएबल वोटरांक जाणी म्हाका मोग आनी मोयपास दाखयला ताका लागून हांव तांकां सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमच्याच सपोर्टान तुमच्याच आदारान आयज आमी जायते मुखार आसाय आनी थोडे जाण आमचेर आडूय टिका करताय सो आयज हांव तुमकां सगल्यांक म्हज्या 1000+ वोटरांक हांव काळजांतान दिनवासतां सॉरी 1200+ वोटरांक हांव म्हज्या काळजाचे खोलायेकतान दिनवासतां देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनीक एक फावट कित्याक तुमी कोणाचें आयकोनासतना हो 1 रुपया 1 पयसो घेयनासतना हें तुमचें मोलादीक मत तुमी मारलें देखून हें आमच्या RGPक तशें फुटबॉलाचेर आनी स्वताचेर आनी हांव पयले सुवातेर हांव माफी मागतां जाच्या दारांनी हांव पावना कित्याक आमकां बरोच उणो टायम मेळ्ळो 11 दीस मेळ्ळे तितूंतले 2 दीस आमकां ते पेपर वर्क करपाक मातशें वयर सकयल जालें आनी थोडोच टायम मेळ्ळो डोर टू डोर करपाक सारकें आमकां फकत 9 दीस मेळ्ळे आनी तुमी जाणाय न्हू वेल्ली आसोलना चिंचिनी आंबेली हे 4 पंचायत लागताय आमकां आनी हे 9 दिसां भितर ते कवर करपाक बरो मुश्कील तरी आसतना आमी ह्या 9 दिसां भितर आमकोडे जात ते भाशेन आमी ट्राय केली लोकांच्या देरां पावपाक तांकां सोजमावपाक हे गोंयांत कितें घडटा तें आमी जायती तोसवीत केली म्हजे आनी म्हज्या बाराबर आमची ग्रावंड टीम आसली तांचे पांयांक फोड येयल्ले आसले कितें आमकां तें फास्ट करूंक पडलें जाता तितलें पावपाक लोकांच्या देरांक सो तरी आसतना देखून आमी ती दूख सोंसून आमी जायतीं डोर टू डोर केलें आनी हेकाच लागून आमकां 1200+ वोट्स पडले आनी कांय जाणांनी आमकां तांच्या दारांक पावलो नाय म्हणून वोट मारूंक ना म्हणून अशें आयकोंक येता पूण आमी तुमच्या दारांक पावनाय म्हूण तुमी वोट मारिनासतना रावली म्हूण आमकां एक निराशेपण भोगता कित्याक आयज तुमी जाणाय RG कितकोन काम कोत्ती आमकां कोणाले बिल्डरागे पयशे नाय वो आमकां कोण व्हडले हे तुमी जाणाय न्हू कोण ते सांगना ब्लॅक कोट्स तेंचे बरे सोन आमी कोणा कडेन फंड जाणाय सो आमको जाते भाशेन आमी हें आमचें रेवोल्युशन मुखार वताय सो हेंवूय तुमी जाण जावपा जाय कित्याक तुमी आमचें काम पळयताय जायतीं जाणां चोयताय मोबायलाचेर टीव्हीचेर
सो तुमी तरी आमकां अशें करून तरी आमी तुमच्या देरांक येतले आनी तुमी आमकां वोट मारतले म्हूण रावले जाल्यार हें गोंय साल्वार जावपाचें ना. तुमी चिंतूंक जाय न्हू. टायमूय आमकां बरो शॉर्ट मेळ्ळो. आमकां जायत्यो आडकोड्यो गायल्यो. एक म्हणल्यार आमकां कॅम्पेनींग व्हेहिकल जे आमी 8 तारखेर डिसेंबर 8 तें एप्लिकेशन सबमीट केल्लें परमिशन लागून. सो तेमी 13 देखून आमकां दिवंक ना. 5 दीस जाले. तेन्ना मागीर हांवें म्हजें फर्स्ट हाफ जें सकाळचें डोर टू डोर करून घरा येवन हांवें मागीर फोन मारलो आरोक. सो आरोसून मागीर तेगे स्टाफा मारलो, स्टाफासून STMा मारलो, STMासून हांवें जायत कडेन मारलो. सो अशें करून आमकां जायते हेडयले. तें कोणें डिले केलां, कित्याक डिले केलां हें देव जाणा. तें खबर आहा आमकां टायम मेळना म्हूण बॅनर लावपाक ना म्हूण सारकें डोर टू डोर करपाक. पूण एटलिस्ट ही तरी व्हेहिकल कॅम्पेनींग व्हेहिकल परमिशन तरी दिवपा जाय आसलो न्हू. जें परमिशन एक दिसान देखून दिवपा जाता सारकें म्हणल्यार ओके 1-2 दीस तरी दुसऱ्या दिसाक तरी दिवपा जाय आसलो न्हू. पूण तेंवूय दिलें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार जायते जाण फोटिंगपणांनी प्रचार करून भोंवले, कॅम्पेनींग करून भोंवले आनी सांगूंक लागले एलायन्स आर्जीन ब्रेक केलो म्हूण आनी BJPन हांगा मुखार गेले म्हूण एलायन्स हें ब्रेक करपाक. पूण जें हें कोण तुमकां सांगलां न्हू हे तेच मनीस फुडें आसलोले हें एलायन्स ब्रेक करपाक. आनी हांव तर फोटिंगपणां उलयता न्हू. जेन्ना तुमी एक व्हिडिओ व्हायरल जाता तो चोयला न्हू. जेन्ना अमित पाटकर भायर येयल्लो तेन्ना तेका रिपोर्टरान क्वेश्चन केलें आरे तुमचो भितर बरो बोवाड जातालो मरे, कितें जालें, कित्याक इतलो बोवाड. सो ते कडेन तेन्ना जाप ना जाली. ते आमचे भितर म्हणूंक लागले. आनी हे बोवाड कोत्ताले ते कोण, हेच ते मनीस आज जे वेळ्ळ्यांक म्हजे आमचेर घालताले न्हू. आमी एलायन्स ब्रेक केलां आनी आमकां BJPन मुखार गायले ते एलायन्स ब्रेक करूं. ते मनीस ते मिटिंगेक काँग्रेसाचे मिटिंगेक बोवाड मारताले ते आनी लोकांकूय सांगून भोंवताले मिन्स तुमी ते मिटिंगेक सांगाय म्हूण आमकां एलायन्स नाका म्हूण. ही ती फोटिंगपणां आतां भायर सोताय. तेम हेंच न्हू आनी जायतें केलां. कोणा भाड्याच्या बोयला काडून USAसून तेकाय पर्सनल उलोवपा रावयलां. जायते व्हिडिओ पोस्टिंग करून रावयले तेका. लास्ट टायमूय तशें केल्लें 22 इलेक्शनाकूय तेन्ना तेकाय भाड्याच्या बोयला काडलो अशें करून उलोवपाक, अशें करून नांव पेडी करपाक, हें पर्सनल अटॅक करपाक. कितें आतां तो भाड्याचो बैल सांगता म्हजो डॅडी काँग्रेसागे हाता आनी हांव RGके हात म्हूण. तो सांगता एक व्हिडिओंक मुगे डॅडी सावयोगे हात म्हूण आनी हांव RGके हात म्हूण. हांव त्या भाड्याच्या बैलाक हिंचाता वो त्या सावयोकूय हिंचाता. हो कोण सावयो तो म्हाका खबर ना. हो कोण ते होडयांतल्यो मातयो काडून विकतालो तो वाटे वयली ती गोर आसताय तेंक हिंकता तो सावयो जाल्यार. आतां तो कोण सावयो तो तेणें मुखार येवन सांगपाचें म्हाका मुगे डॅडीक कोणें 1-5 पयशे दिले जाल्यार त्या सावयन. हो कोण सावयो तो म्हाकाय कळोंक जायो. आनी तेणें ना तेका हें आसलें न्हू जाल्यार तो सारकें फूल नेम सांगता आसलोलो तेजें स्वताल्लो जाल्यार. आतां खबर ना होच सावयो जाल्यार जो श्रेया घेवन येयलो तो हिंगा नाकेरी बेतूल आनी तितून एकलो MLA आहा बेदी ते टायम येयलो म्हणटा सांगता हांव. तेगल्या रेस्टॉरंटात ती ब्रेकफास्ट बीन कोन्न त्या स्पॉटार गेल्ली जे म्हजें नांव पेडे केलोलें. हांवें दोंगर कातोता थिंगा पयशे घेवन हायले म्हूण. पूण आयज पसून तेंचे कडेन प्रूफ करून जालें ना. आनी हीच तें फोटिंगपणां जी तेमी म्हजें नांव पेडे केल्लें न्हू तेंकां आयज मेळटा आनी हेजे फुडेंय तेंकां मेळटलें. कित्याक आमी आयज स्वताच्या मार्गार चलताय. आनी ह्या भाड्याच्यो बैला जो USAसून बोवाड माता न्हू
33 इयर्स जावन गेल्ली हां तेणें पांयचेर नोदर मारूंक ना वो पांय एक उदकाची बॉटल वो एक 5 पयशांची टॅबलेटी घेवंक ना पूण तेका तोंड व्हडलें तें जायें जाल्यार म्हाका जायत्या जाणांनी सांगलां तूं तेका रिप्लाय दी म्हूण आयज सोगलीं तेगे आयकताय आनी ओग बरें आहाय आनी तेच सपोर्टाक उलयताय थोडीं जाण बट जेन्ना हांव उलयतलो न्हू तेदो सोगलीं येतलीं आं हो पर्सनल उलयता हें पर्सनल हिंग कित्याक काडूंक जाय आसलें पूण तेका कोण सांगना जेन्ना हांव उलयतलो तेन्ना म्हाका सांगतलीं आनी कोणाक तर सोच हो बरो जायी न्हू तेजेच आंटी लागीं विचारूं जाता म्हज्या अंकलागे भयणी लागीं विचारूं जाता आमच्या नेबरांताय विचारूं जाता आमच्या रिलेटिव्ह फॅमिलीताय विचारूं जाता तेगे डॅडीचो 33 इयर्स कोण सांबाळ केलो तो आनी दुसरें म्हळ्यार हें जें पळय मुजे घातालें हांवें दोंगरा हिल कटिंगाचे पयशे घेवन नाकेरी पयशे आयले म्हणून हांव तेकडेय विचारूं सोदतां वेरना तें गोरमोळो तेजे 50,000 कोण घेवन आयले पयले तुमी तुमच्या दोळ्यांक किसकूट आहा ते काडे सॉरी तुमच्या दोळ्यांत लाकूड आहा तें काडूंक बोवाय पयले आनी मागीर दुसऱ्यांगे दोळ्यांतू किसकूट काडूंक बोवाय हें मागता कित्याक एश कोन्न तुमी दुसऱ्याचें नांव सेवाबायत पेडे कोताय आनी कांयच जालें ना हेज्या फुडें तुमकां तें मेळटलें आनी जाय जाण अशें कोण 22 आमचें नांव पेडे करून भोंवताले लायक आमकां 300 वोट पडपा नाय एकलो MLA एक्स MLA सांगतालो जो म्हणजे सकयल येयलो तो आं त्या भुरग्याक 500 वोट पडपा नाय म्हूण 22 इलेक्शनाक आनी एकले MLAचो भाव सांगो भोंवतालो म्हाका 150 वोट पडपा नाय म्हूण अशें कोन्न तेमी लोकांची मोनां विटायलीं आं लोकांक दिसलें एम सांगिल्ले ते भाशेन आमी तर तेका वोट मारले जाल्यार आमगे वोट पेडी जातली म्हूण बट जेन्ना तो इलेक्शनाचो रिजल्ट येयलो न्हू असेंब्ली इलेक्शनाचो 22 असेंब्ली इलेक्शनाचो रिजल्ट येयलो तेन्ना आनी म्हाका 3650 प्लस वोट पडले तेन्ना तोच लोक म्हणूंक लागलो हे भुरग्याक तरी हितुली वोट फोटो म्हूण कोडो जाल्यार आमी तेका माता आसली म्हूण पूण हें आमगेलें तोकली ब्रेन वॉश केलो म्हूण तोच लोक बाजारांनी सांगूंक लागलो आनी तेंच फिडबॅक म्हाका मेळोंक लागलें आनी आयज देखून हो व्हिडिओ काडपाचो एकूच कारण कित्याक लोकांक दिसता म्हाका 3650 प्लस वोट्स पडलीं ती आज फकत 1200 जालें म्हूण पूण हें तशें ना हें फकत 4 पंचायतीचें आनी वेल्लीसून तें चिंचिनी प्लस आमगेलें सारजोरा सिल्ली ड्रामापूर डिकरपाली सांजुजे दे आर्यल हां ह्यो प्लेस उलय सो मागता आनी आमी सोदांच मागताय जे कोण आमचेर सेवबाईत उलयताय न्हू आनी आमचेर फॉल्स एलिगेशन घाताय न्हू तेंचेर सोदांच देवान नीत करची म्हणून आनी हें मेळटलें आनी आयज पयलां तुमी न्हू आयज काँग्रेस आनी बीजेपीचो मेळावो जाला आं महाराष्ट्रा अंबरनाथ म्हडाय तितू थिंगा आम सांगताले तें हेंच आज काँग्रेस जावन आहा बीजेपीची बी टीम हे मातशें मनांत घालात आयज ही काँग्रेस ही गोंय सांबाळपा येयल ना ही येयल्या फकत पार्टीचें नांव सांबाळपाक आयज आमच्या गोंयांत हितुली बीजेपी केले डेव्हलपमेंट जाताय पूण ते डेव्हलपमेंटाचें उलयनाय जें गोंय डिस्ट्रक्शन जाता तें आतां मेन म्हळ्यार बेतूल ONGC गुजराती युनिवर्सिटी जी येता न्हू थिंगा तेम आयज तो आमगेलो प्लेटू काबार केला आयज आमगेलें दोंगर काबार केले आनी ते रस्ते देखून सारके रस्ते देखून सारको दोयऱ्या आनी तें गोयला हें केसो डिस्ट्रक्शन हें मॅसीव डिस्ट्रक्शन जालां आमच्या बेतूल गांवांत आनी काँग्रेसाचो MLA आहा थिंगा तशेंच वेल्लीं देखून कमर्शियल प्रोजेक्ट येयले रिहॅबिलेशन सेंटर येयलें रोड वायडनींग जावपा आहा हिल कटींग जाल्लें कोण मुखार चला
कोण आवाज उगोल्ला फकत RGP काँग्रेसान केला सांजुजे ती आर्याल देखून इश्यू जाले एक दीस देखून तो आसलो लोकां बारारी हांव आसलो ड्रामापुरी राजस्थानी एकलो शेतांतल्यान रस्तो व्हरोंक वतालो थिंगाय आडयलें काँग्रेस आसले पूण ते सांगोन भोंवताय आमच्यो सगल्यो नाक जालोल्यो फॉल्स एलिगेशन घालून कॅम्पेनिंग कोन्न प्रचार कोन्न हेम आमगेले वोट पेडेर केले पूण हांव म्हणटा लोकांनी तितलें शाणे जावपाक जाय सो मागता सोगल्या ताई आनीक एक पावट हांव सोगल्या ताई जे आमी डोर टू डोर पावोंक ना न्हू तांचे लागीं हांव माफी मागता कित्याक आमकां तो फावो तितलो वेळ मेळोंक ना आमकां फकत 11 दीस मेळ्ळे तितूंतले 9 दीस सारके आमकां डोर टू डोर करूंक मेळ्ळा आनी 2 दीस म्हणटून आमगेले पेपर वर्क करपाक गेले सो आशा पारकिता हेज्या फुडें तुमी आमकां RGP तुमचो मोग आनी मोयपास दाखयतले म्हूण आनी आमकां आमी तुमकां एक भास दिताय हे गोंयांत कितें घडटा तें आमी बंद करून दाखयतले आमकां मातशें सिस्टमांत धाडाय भितर आयज हो तुमचो भुरग्यांचो फुडार राखया तुमचोय आनी आमच्याय भुरग्यांचो फुडार बरो जावं दिया आमी आयचें चिंतात फाल्यांचें चिंतनाय सो सगल्या ताई मागता मातशें आमी हें कोसळोन वेतेलें गोंय एकवटान आनी मोगान आनी गिन्यान उजा करून हें माणकुलें गोंय आमच्या भांगाराचें गोंय सांबाळया देव बरें करूं